कितें जाल्लें कितें तिका व्हर घेवन वयताले आमी मामी आनी अटॅक केलो. कितल्यांक जालो अटॅक हो 7:30 खंयसर हो घरा फुडल्यानूच भाटान घरा फुडल्यान भाटान दीस गेला तो. आनी आतां सकाळी फुडें आमची मामी डेली वयतात भायर सुण्याक घेवन भायर वयतालो. शेतांतल्यान डायरेक्ट घेवन अटॅक केलो. एकदां उखलून व्हयली सोडून परतून गेलो. त्या ती कुरबीन कांय जावंक ना. ओके आनी सुण्या हाडली ते अटॅक करून तांकां आनी मागीर तो त्या हाडीन गेलो. एक तुमच्या घराच्या फुडल्यान घराच्या फुडल्यानूच मामी येयली म्हाजी आनी तो मारूंक लागली बाबा बाबा इडन करून मागीर कॉल जालो म्हणून टायम काडून डायरेक्ट आमी येयले हाडलो. लागला मामीक बरोबर लागला. भिजला पाटाक भिजले भिजल्या ओके नांव कितें मामीचें आमचें नांव सिंथिया. ओके आनी एज 45 रावपी तुमी खंय रावता आमी रेवरात. ओके आतां एक्सरे काडलो कितें सांगला एक्सरे काडला नॉर्मल सांगला आमचे. आतां फकत डॉक्टराक वचून आतां मेळोन मागीर व्हरता आमचे ओके ओके रानांतल्यान येयलो तो कांय जाती आतां कितें करया आमी जानवरां आमचो जागो ना. झाडां कापता सगळें उडयता ती खंय वयतली. आतां येता आमच्या घरा फुडल्यान येता आमच्या फॅमिलीक त्रास कोणाक त्रास जाता आमकां त्रास लोकांक. झाडांय ना आमकां कांयच ना जागे ना कांय ना खंय वयतली. हेंची म्हणून मिस्टेक करूंक जायना आमकां लास्टाक आमकांय मिस्टेक आहा आनी तेंकांय मिस्टेक. कितें इन्सिडेंट घेतले 7:45 म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेवली की सकाळी 7:30च्या सुमारास रेवोडा हांगासर 45 वर्साची एक बायल जी आसा ही आपल्या घरा फुडल्यान पेट्याक घेवन भोंवपा खातीर गेली. त्याच टायमार गोवर रोडो येयलो आनी थेट तिचेर अटॅक केल्लो आसा. सिरियसली तिचेर अटॅक केल्लो आसा. तिच्या फाटीक इंजरीज जाल्ली आसा, पांयाक इंजरीज जाल्ली आसा आनी आतां तेजी फॅमिली ताका घेवन म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्याक येयलेली आसा. सो पुराय कितें अपडेट आसा हे फॅमिली कडल्यान आमी जाणून घेवपाक सद्याक प्रयत्न करतले. पूण इतली इन्फॉर्मेशन आमकां मेवलें की गांवान कोणाक तरी हो गोवर रेडो काल राती भोंवताना दिसल्याक येयलो. तेणें सांगलें की मातशें अवेर जाया गोवर रेडो गांवान भोंवता म्हणून. अचानक आयज सकाळी अशी इन्फॉर्मेशन मेवता की 7:30च्या सुमारास एक 45 वर्साची सिंथिया म्हणून एक बायल आसा तिचेर गोवर रेड्यान अटॅक केल्लो आसा. घरा फुडल्यान ती आपल्या पेट्याक घेवन भोंवपा खातीर गेल्ली शेता कडेन आनी त्याच टायमार अचानक गोवर रेडो येयलो आनी तिचेर अटॅक केल्लो आसा. तिच्या फाटीक इंजरीज जाल्ली आसा. आतां तिका एक्सरे काडपा खातीर सद्याक वेला चेडो आनी फॅमिली येयल्या घेवन गेला. पुराय कितें अपडेट आसा हे आमी चेड्या कडल्यान जाणून घेवपाक सद्याक प्रयत्न करतले. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी रेवड्या हांगासर एक 45 वर्साच्या बायलेचेर गोवर रेड्यान अटॅक केल्लो आसा हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान. तर आमी सद्याक पावल्या रेवड्या ह्या गांवान ज्या जाग्याचेर 7:30च्या सुमारास एक 45 वर्साच्या बायलेचेर गोवर रेड्यान जो अटॅक केलो त्या एरियेन आमी सद्याक पावल्या. इन्फॉर्मेशन मेवता की हो भाऊ जो आसा तेणें गोवर रेड्याक काल पळयलेले खंय. भाऊ सदांच असतात ते हांगासर सदा नसतात ते खिरीचे खिरी वयतात ते केन्ना येतात ते ह्या दिसांनी हंयच दिसले म्हाका नाजाल्यार चिडेन आसतात आमचे सायडीक. अच्छा चाळींनी म्हणटात न्हू तेचे वयले शेळीच्या लायनीक आणि तुमकां केन्ना 9 आसले ते. काल म्हाका होते ते 5च दिसले. हे त्या माडाच्या सकयल वाटेन थंय वयर बसलेले भाटान थंय फुडें हय हो माड दिसना कोणशा तो हय त्याच्या कोणशार सुके आहा त्या सुक्याचेर 5च बसलेले ते म्हाका म्हाजो आवाज आयकलो आनी उठले मरे उठलो म्हणजे म्हाका दुबाव गेलो. म्हटलं हो आमच्या फाटल्यान न्हांवान पिकल आहा थंय पांय ओडूंक गावना. तुमी गोरवांक आनी फुडें वचूंक दिवंक ना जाल्यार गोरवांक वयता खंय बरी फुडें वयता गोरवां आमची आनी भरपूर पोटभर चल्ली काय मागीर हिडून थारावताली. भंय रे कांठाळो भंय आहा हय भंय तर डेंजर जाता ती ते आनीक थोडे गँग आहात ते मारूंक येयनात. हेच भयंकर मस्ते हे मारपाक येतात. हय मारपाक येतात ते मनशाक बघलो का चिडीन सुद्दां वयर धांवतात. आता टोटल कितले आहात ते हांगासर सगळे गँग ते हे नांवाचे आहा आनी योग सिंगल आहा. धावो तो मातसो दोळ्यान कुड्डो मरे तो तेंच्या गँगान ना. अच्छा म्हणजे टोटल 10 आहात ते 10 काल तुम्ही कितल्यांक जाणांक पयले 5 जाणांक 5 जाणांक पयले हय. आणि आयज ते एका बायलेचेर अटॅक केला खंय न्हू. आयज खंय सकाळी सकाळी अटॅक केला. हो मी म्हणटा काल मारले आसता आयज मारला हांगासरली ती बायल. हो ती बरे हा त्या घरातली मेरी काय बरे नांव तिचें. थंय फुडें रावता ती. हो ती घरां आहात न्हू थंय.
हां तर म्हाका सायडीनूच आसतले ते आनी खंयच वयचे ना ते सकयल्या कोनशाक आसतले कोपऱ्याक त्या वाटेन बामर आहा चिकन तांकां बामर बी काय लागना तांकां पांय इतके सुद्दां गेले जाल्यार वयतात ते हां सकाळी ओ खंय म्हणटा हो गांव ह्यो करकेचो वाळ करकेचो रेवडा रेवाड्या करकेचो वाळ रेवाड्यांक जॉयंट तूं फॉरेस्टाचो टोटल खंय 10 गवराडे आसा ह्या गांवान अशी इन्फॉर्मेशन आमकां गांवच्या लोकां कडल्यान हांगासर मेळटा काल खंय तेंच्यांनी 5 जाणांक पळयले तितून एक धाकटो आसा आनी 4 खंय सारके व्हडले आसात आनी आयज सकाळी तेंच्यानी तितून एकलो जो आसा गवराडो तेणें एका बायलेचेर एटॅक केल्लो आसा ती सिरियसली इंजर्ड जाल्या तिका आतां पयलीं म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हाडले आनी मागीर आतां रिफर केले GMCन सो मागता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन मातसो जाता तितल्या बेगिना अशा गोश्टीचेर लक्ष मारचो तेंच्यांनी कित्याक सेफ्टी पयली लोकांची आतां गवराडे आतां कितले वर्सां जालीं आतां हेंकां आतां हय हेच लायनीक मी बघता आतां 4-1 वर्सां जावन गेलीं पयलीं 1-2 अशें आसले हे आतां सगळें गँगूच जालां वरां बी काडल्यान मात तेंच्यांनी ती बरी मोठी जाल्यान सारको भंय आसा हांगासर आतां भंय हांव एकदां वयतालो मरे म्हाका सगळे वाटेर आडये रावले मरे आमचे म्हशी बी परतान येयले भयान मागीर ह्यो दबो आसलो कोणाचो फुटको थंय ह्या दाण्यान अशें धरलो आनी दमाडा म्हाका बडयलो तितक्यान गेले म्हणजे जिमातले ते सकयल चिखलाक देंवले आसतले एक भंय रे कंठाळो जिवाक कलकल उठता कोण शिरां येता तुमी कितें सांगूंक सोदता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक बीन ह्या बद्दल कोण येतात म्हणून तूं आतां हयसर म्हाजे कडेन एक येवन विचार घेतला खंय आसले कितके आसले ते विचारले आनी कोण येता आतां कोणाक म्हणून कोणूच येवंक ना तुमचो गांवचो पंच मेंबर बीन केन्ना कितें हे मरे आमचे हयसरलेच मरे पण तेंचे केन्ना ते बावडे कोणे दिसले जाल्यार काय करतात कोण जाणा आमी ना तांकां खबर आहा ती सगळे आहातूच हंय धरून धरना हो हंय ह्या जाग्याक सगळ्याक फजांव घालताले ह्या ते गेल्या वर्सा पासून फजांव घालूंक ना तेंच्यांनी कांयच दवरीत ना जालें तांकां रातचे येवन खावप रे ते 12 बिरांक तेका लागून शेतां पडीक आहा म्हणून हळसानो लोक बावडे हळसाण्याच्या कुस्तार कितले हें करताले या तो व्हडलो वाडलो नाच करून दवरताले सो तेका लागून ते आतां करूंक मेळना करूंकूच ना अंदू ह्या वर्साक उपपाकूच ना हळसानो तेंच्यांनी गेल्या वर्सा उपलो तो कांय ना कोणाक बी ना भात ना काय म्हणटात ते हे भोंवताले सुण्याक घेवन तेन्ना तिचो ताका अटॅक केलो सडनली कितल्यांक हे आमी मिसाक गेल्ले पळय तेन्ना मे बी 8:30 ओके 7:30 ओके ती कित्या खातीर हांगासर आसली ती सुण्यांक पळय घेवन भोंवता न्हू सुण्याक घेवन भोंवता आनी ते सुण्या आसले म्हणून वाचले ते अच्छा नाल्यार ताका कवर करताले खंयसरूच इंजर्ड चड जाला हांवें तितलें पळोवंक ना कित्याक हांव इगोर्जे जाल्लो न्हू ओके हे आयकलां हांवें फोडला म्हणून ताका येतात गवराडे हांगासर गोवारेडे येतात गेल्या वर्सा येयले ते पोरू येयलेले कसली पडटा थिंगा तुमी कितें सांगूंक सोदता आतां तुमच्या फॅमिलीचेर एका गवराडे अटॅक केलो म्हणजे हे गवराडे हे गांवांनी म्हणजे फ्युचराक आमकांय भिरांत न्हू सगळे भिरांत आमची भुरगीं येतात केन्ना खेळोंक ही भायर सरतात वेरी रिस्की इट कितें सांगूंक सोदता हे सरकाराक गवराडे आतां गांवांनी येता आतां पळय आतां सगळे आतां आमचे रान आतां हे आमचे रान आसले तेंचे घर खंय ते सगळे कवर केले घरां बिरां येयलीं आतां ते कितें करता आतां कांय ना खावपाक आतां हिंगा तर गांवांनी भितर सरल्यात ते हांगा तांचे कितें मेळटा म्हणून येयला ते आतां ते वसाडे बा खावपाक येतात ते हांगा शेतां आहा हय ही शेतां सगळीं सरावंडींग ते असाणे खावंक येतात वसाणे आनी वसाडे घाली रोपी ना आतां कित्याक हेका लागून येता आतां पाड करून चल्ले ते ओके सगळे तेय सोडून दिले शेतकाऱ्यांनी खूब येतात गवराडे ह्या वाटेन पयला ते हांवें 2-3 पयलात गेल्या वर्सा पयले हांवें ताका ओके इतले येता ते खबर ना म्हाका ही व्हिडिओ घातला दिसता एक वयर हय क्रॉस करताना क्रॉस करताना ही एरिया कितें म्हणटा हय कुंडयवाडी करक्याचो भाव करक्याचो भाव शेतांतले कांयच ते दवरिना सगळे हावन उडयता पोरूं आमी अंदू वापरूंकूच ना पोरूं आपले सारके मुनानसून हावन उडयले तेज्या आदल्या वर्सा मातशे देदी उरलीं झाडां तेजी ती हावन उडयली तेज्या आदल्या वर्सा आपले किल्लोन येयले आनी सगळें पिड्यार करून उडयले तेका लागून अंदू आमी वापरूंक ना ती सदांच येयत आसता ते येत आसता सदां एवरी डे डेली येता होय डेली येता आतां पासून सगळो गीम पावस ते आतां भोंवता हिंगा तुमी सांगले आमदाराक कोणाक तरी सांगले तुमचे तेंच्यांनी सांगलां आसता
आसतले फॉरेस्टाक बीन सांगले? नको हांव सांगला जाल्यार म्हाका काय खबर ना. ओके, म्हणजे पोरू येयले आनी ओनूय येयलो. आता कितली वर्सां जाली, 5-6 वर्सां तरी जाली हेच्या पयलीं आनी हो अटॅक केला कोणाची? ना. आतां आमी वयर बी केला जाल्यार आमी नको. हें आतां आमचे नेबर म्हणून आमकां कळलें न्हू, कोणाचें कोण कोणाक सांगता. ओके, तुमची मागणी आता कितें आहा? आता तेंच्यांनी कितें तरी करूंक जाय न्हू, तेंचें कितें तरी करूंक जाय, तांकां कितें तरी बंद करूंक जाय येवपाचें. अशीं शेतां सगळीं पडींग जातलीं मागीर. सो ह्या भियोनूच तुमी आतां शेतां करिना? शेतान कांयच दवरिना ते भियोन ते सोड, कितेंच दवरिना शेतां, सामकें पुसून उडयता. अच्छा, ताका लागून अंदू आमी कोणेच रोवंक जायना असो. आतां अशें करी जाल्यार आतां पावसान आनी कितें करतलें म्हणून नको आमी. आतां आमची शेतां रोवंक जाय न्हू हिंगा पावसान. ती करपाक तुमकां आतां मेळना? आतां ते पिड्यार करी जाल्यार कशें जातलें? केलोलो सगळें आमचे कश्ट पिड्यार जाता मागीर. सर तुमी तुमचे पंच मेंबर तुमच्या आमदाराक बीन फॉरेस्टाक बीन कळयलेले? अजून पासून आमी गमोंक ना. लास्ट टायम आमी तो विजिबल हे पयला तांकां अटॅक जालो ना. आतां अटॅक जाल्या तो आमकां आतां गमोंक जाय तांकां. सो आतां मातशें कळयतले तुमी? हय, आतां सांगूंक जाय म्हाका तो. आमचो वॉर्ड मेंबर आहा न्हू, ताका तो मागीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कॉन्टॅक्ट करतलो.